आज कितलेशे आमदार कितलेशे लोक उदकाक लागून तळमळट आसा. आमदार कितलेशे जाण इश्यूज काडटा, सांगता की बाबा उदक ना म्हणून. कन्स्ट्रक्शनां ही चालूच आसा, व्हडली व्हडली स्ट्रक्चरांक परमिशन दीत आसा. आणि म्हादय सारको विशयाचेर जेन्ना काल मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट तेजेर मागलो, म्हटल्यार स्टेटमेंट वचून दिवपाक अपयशी ठरलो. जेन्ना कर्नाटकाचो गव्हर्नमेंट जो काँग्रेसीचो गव्हर्नमेंट आसा ते अनाउन्स करता की कलसा बंदरा प्रोजेक्टाक आमी जो त्यांचो बजेट आसा, बजेट एलोकेशन आसा, तितून आमी तांकां फूल एलोकेशन दिता. आणि कॉन्ट्रॅक्टर वचून नेमला. फुडें कॉन्ट्रॅक्टराक आमी फुडें हें करतले. सेंटराचो एक परमिशन गावला, आमचो फूल जो प्रोजेक्ट आसा तो फूल रेडी जातलो. आतां दिल्लीच्यान एक तांकां से येवपाक जाय. ती से येयली म्हणटकूच जो आमचो म्हादय आसा ती म्हादय डायवर्ट जातली. गोंयचो सरकार कितें करता? गोंयचो सरकार फक्त आश्वासनां दिता, भाशणां दिता आणि कोर्टान आसा म्हणटा, सबज्युडिस आसा म्हणटा. तेच्या वयर कांयच ना. आणि सध्याची परिस्थिती अशी आसा की गोंयकारांक सारकें उदक मेळना, इन्क्लुडींग म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आमी सदांच रिव्ह्यू मिटींग घेता, आमी परत परत तांकां फोन मारता. ओपा जावं सालावलीम जावं बाकीचे खंयचे धरणां थंयच्यान उदक येतले आणि आमच्या लोकांक सारखे सफिशियंट वॉटर सप्लाय येतले हे आमी चिंतता. पूण आयज अशी परिस्थिती जाला की वॉटर लेवल डिप्लेट जायत आसा, सकयल वचत आसा. ग्राउंड वॉटर आमचे 40% डिप्लेट जाल्ले आसा. आणि त्या हितून जी म्हादय आसा ती म्हादय डायवर्ट करता म्हणून ऑलरेडी कर्नाटका गव्हर्नमेंटान डिक्लेअर केल्लें आसा की आमी कशेंच आयकपाचें ना. आणि गोंयचो बीजेपी सरकार जो आसा तो न्हिदलेलो आसा. ते सायडीन काँग्रेस सरकार आसा तो आमी ओडून व्हरता म्हणटा. आणि ह्यो दिल्ली पार्टी ज्यो आसा ते सुशेगाद मजा घेता. आयज खंय ना खंय गोंयकारांनी चिंतचें पडटलें की आमी समज आमकां स्वताक उदक जाय, आमकां समज सफिशियंट आतां सीएमान सांगलें आपूण 4 वरां तरी उदक दितलो म्हणून. कशें उदक दितलो? खंयच्यान उदक हाडटलो? खंयचो सोर्स आसतलो तो उदकाचो? आनी कशें उदक फुडें वयतलें? सप्लाय कशी जातली? आतां म्हणटा डिपार्टमेंट हाडटलो. डिपार्टमेंट हाडलें म्हणून कितें जातलें? कित्याक सोर्सूच ना. सोर्स समज बंद जालो, जो एंटायर जो गोंयचो वॉटर सिस्टम आसा हो आख्खो जातलो. आणि आयज खरें म्हटल्यार प्रत्येक गोंयकार जो फुडें सरपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारान चिंतूंक जाय की आमी कशें हेच्या वाटेन झुजतले. आणि तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोंयचो पक्ष हो तुमकां सदांच सांगता, प्रत्येक गोंयकारांक सांगता की रिजनलिझम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. रिजनल पक्ष जो गोंयकारांचो आवाज जातलो आनी गोंयकारांक आवाज घेवन फुडें वयतलो हो खूब गरजेचो आसा. आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोंयचो पक्ष फुडें कशें वयतले, कितें करतले आनी कशें हे पॉलिटिक्स आयज चल्ल्या, सद्या गोंयांत कशें चल्ल्या हेच्या बाबतींत आमचो जो प्रेसिडेंट आसा मनोज परब हो तुमकां सांगतलो. पण एकूच रिक्वेस्ट करता की ह्या दिल्लीकारांचे जो पॉलिटिक्स आसा, ह्या दिल्लीकारांनी कशें गोंयकारांक काबार केल्या आनी कशें गोंयकारांक काबार करपाक सोदता. फुडली जी पिळगी आसा गोंयकारांची अस्तित्व जें आसा हें कशें काबार करपाक सोदता हेच्या बाबतींत आमी चिंतूंक जाय आनी चिंतून भायर सरपाक जाय आनी फुडाकार घेवपाक जाय. मनोजा कडेन मागता की तेणेन ब्रीफ करचें की कशें पॉलिटिक्स सद्या गोंयांत चल्ल्या तें.